2 फावटी गेले तेन्नाय ताणें आमकां थ्रू आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटा वरवीं जाय तो सहकार केल्लो आसा आनी आतां जे भाशेन आलिसिनान सांगलां ते भाशेन जाय तो आधार ताणें आमकां दिल्लो आसा आनी इतलेंच न्हय आमकां विचारतालो फोन करून अरे तुमचें वचपाचें कितें जालां असो हुस्को दाखोवपी एकूच आमदार जो जावन आसा सर्जीत आरोलकर पुराय ट्रुपाच्या नांवान तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडाराक अदीक बरें येस आमी तुमकां हाडयता देव बरें करूं सर आलिशिंदे मोर्जी हाच्या पंगडाचो एक वांगडी जेन्ना आमी पयलेच फावट सरा लागीं गेल्या सर आमकां एक अशी ऑफर आयल्या लंडन वचपाक तुजो आधार आनी सहकार जाय पडटलो ताणें आनी फाटीं फुडें कांयच पळोवंक ना तुमी फुडें सरात सगळे वाटेन आपूण तुमच्या सांगाताक आसा विजाचें प्रॉब्लम कसलेंय प्रॉब्लम आसूं म्हजो सगलो सहकार आसतलो बाकीचे सगळे आमच्या वांगड्यांनी सांगलां इतलेंच म्हणून हांव आमच्या फूल ट्रुपाच्या नांवान सर जीत आरोलकर हांकां काळजाचे खोलायेक ताण देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचें फुडलें कॅरियर फुडली वाटचाल बरी जावची म्हणून ताका यश आवडटा थँक्यू तूं बरी बरयता तियात्र तुजी मिसेसूय भितर काम करता कशें तुका सगळें सुचता आमी चड करून जे आमच्या समाजान जे टॉपीक चालू असतात या आतांच्या समाजाक लागतात तसले आमी टॉपीक घेतात आनी हो एक धाकटोच टॉपीक घेतला आमी गेम चेंजर म्हणजे दुसऱ्याचें जिवीत आमी कशें चेंज करूंक शकतात आमच्या लायफा वरवीं आमी आमचें लायफ सुदारत जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान कसो आमी बदल हाडूंक शकता हाचे वयर हांवें उजवाड घातलेलो आसा आनी तेंच दाखयलेलें आसा की आमी दुसऱ्याचें जिवीत चेंज करूंक वावरया दुसऱ्याच्या जिविताची जो दुखी आहा ताची गेम चेंज करुया आनी ताका सुखान हाडया हे भाशेचो हांव संदेश दिवंक ह्या तियात्रांतल्यान वावुरला येस थँक्यू आमकां सगळ्यांत प्राऊड मुवमेंट आयज की आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे तियात्रीस भाव आयज लंडन वयतात आपलो शो परफॉर्म करपाक तांकां सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां आनी ऑल द बेस्ट तुमच्या फ्युचर जर्नीक तुमी पळयता आसतले तियात्रा 33 म्हणटात ते आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खुबशे जाय ते आहात पूण हे लेवलीचेर पावपी म्हाका दिसता ह्यो ट्रूप पयलोच आहा आनी खरेंच आमकांय बरें दिसता की अभिमान दिसता की आमचे मतदारसंघातले कलाकार आहात जे भायल्या देशांनी परफॉर्म करतात आनी अशेंच तेंचें कार्य तेंच्यांनी चालू दवरपाचें म्हाका दिसता तेंचें तियात्राचें नांव गेम चेंजर आहा आनी गेम चेंजर म्हटल्यार तुमी एंटायर तियात्राच्या इतिहासान गेम चेंज करूं शकतात इतली कॅपेसिटी तुमचे कडेन आहा आलिसीन बाबाक लीड करता म्हणून कॉंग्रेच्युलेशन्स वन्स अगेन आनी अशेंच तुमचें कार्य चालू दवरचें धन्यवाद ऑल द बेस्ट बाहेर वयतात न्हू ती दुबय आयज खरेंच आमकां चड उमेद भोगता आयज आमचो आमदार बाबजीत आरोलकर हो आमचे मदें आसा आनीक आयज आमकां तो एक बेस्ट विशीज दिवपाक आमकां हांगासर ताणें आमंत्रीत केल्यात बेस्ट विशीज कित्या खातीर की आमचो ट्रूप पेडण्या म्हालांतलो पयलो ट्रूप आमचो हो लंडन शाराक तियात्र करपाक आमी वयता आनी ह्या लंडन शारान आमचे 4 शो आसात आनी हे शो जातले जाल्यार आमकां पयलीं लंडन शारांतली विजा जाय आसता आनी ती विजा करपाक आमच्या आमदारान आमकां चड सहकार दिलो पयले सुवातेर सरकाराचे वाटेन आर्ट एंड कल्चर हाचें लेटर जाय आसता आनी हें लेटर आमकां ताचे उद्देशी जाता तितले बेगीन ताणें आमकां करून दिलें तें जाल्या उपरांत आमकां खास आमदाराचें एक लेटर जाय जाता ती विजा मेळपाक आमकां मातशी मजबूत जाता आनी हें खास लेटर ताणें आमकां एकाच दिसा भितर दिलें त्या दिसाक तो ताच्या ऑफिसान नासलो खरो तरी आसतना ताणें ती लेटरां आपल्या ऑफिसांतल्या मनशा लागच्यान मागून तो आस्कावड्या हांगासर आसलो आनी गाडयेचेर ताणें ती लेटरां सायन केल्यात आनी हाचे उद्देशी ताणें आमकां दाखोवन दिलां की हो आमचो आमदार ऑफिसान बसून कामां करतलो आमदार न्हय पूण भायरूय ज्या जाग्यार ताका सोयेक मेळटा थंय तो आमची गोरजेवंताची कामां करपाक तयार आसता हें ताणें आपल्या कर्तुबांतल्यान दाखोवन दिलां नाजाल्यार जायते फावटी आमी पळयतात ऑफिसान हे ऑफिसान आयज ना फाल्यां ना परवां जाता पूण हाणें तशें करूंक ना आमकां एकाच दिसा भितर आमची 17 लेटरां एकाच दिसा भितर ताणें आमकां सायन करून दिली आनी हाका लागून हांव ताचो चड आभारी आसा आनी आमकां 17 जाणांक विजा पडल्यो सोंपेपणी 17 जाणांक विजा पडना दुसरे ग्रूप जायते वयतात एक एग्जाम्पल दिता फाटल्याच म्हयन्यान एक ग्रूप वयतालो तांचे 7 विजा एकाच दिसाक रिजेक्ट जाले आनी हो तियात्र थंयसर कॅन्सील करचो पडलो तांकां
पावना सांग पूण ह्यो आमच्यो विजा ताचे उद्देशी म्हाका दिसता त्यो आर्ट एंड कल्चराचें लेटर मेळोन आनी ताचें लेटर मेळोन आमकां बरो तेंको मेळ्ळो आनी आमच्यो विजा पास जाल्यो आनी आतां आमी 17 तारखेर ह्या म्हयन्याचे पयलो शो थिंगा करतात दुसरो शो 2 आसात आमचे 18 तारखेक सावथ हॉल म्हणटात हांगासर आनी चवथो शो आसा तो स्विंडन हांगासर सांजेच्या 6:30 वरांचेर सो ह्या सगळ्या खातीर हांव आमच्या आमदाराक बाबजीत आरोलकाराक काळजांतान दिनवाशी हो म्हजो सगळो ट्रूप हांगासर आसा सगळे ताचे आमी उपकारी देव बरें करूं सर थँक्यू व्हेरी मच. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर अचूक आणि योग्य जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर नाव भरोशाचा.